या काल आमकां एक कॉल आयलो आमचेच वॉर्ड मेंबराचो की हातून म्हापशा वता ते रोडाक वेताना रायटान ती कोण माती हाडून ट्रक आनी घाल्या म्हणून आनी 2 ट्रक आमी बंद केल्यात थंयसरूच दवरल्यात सोडून दिवंक ना म्हणून हांवूय आयलो थंय आनी वाड्यान गांवचो लोक आमचो एकठांय जाले कडेन भुरगे 10-15-20 जाण आनी सगळ्यांनी बंद केले ताका आनी ताका सांगलें ती माती भरून व्हर म्हणून JCB हाडानी मागीर ताणें ती JCB हाडून भरपाक सुरू केली मागीर आमी तें सगळें जालें आनी आयज सकाळीं सेक्रेटरीक घेवन आमी बोर्ड मेंबराक घेवन इन्स्पेक्शन केलें थंय सगळी माती काडल्या थोडी उरल्या ती आमी काडची म्हूण रिकॉर्ड केलें ती माती कितली आहा पळय ताणें काडल्यात म्हणून आमी आयकोंक आयला की हाचेर सोशल मिडियाचेर आरजी घालता म्हूण की आमी काडल्या म्हणटा मनीस ती कोणूच येवंक नाहलो हांव आहलो मेंबर आहलो आनी दुसरे मेंबर आहले थोडे आनी पब्लीक आहले थोडे आमचे गांवचेच आमी सगळ्यांनी काडल्या आनी आमी सगळ्यांनी क्लियर करूंक लायला आनी ताका सांगलें आनी सालिगांव कितें हाडटले जाल्यार पयले पंचायतीक मेळोंक जाय मेवल्या शिवाय तुमी कांयच घालनाकात आमकां खबरूच ना लोक कितें उलयता आमकां खबर नासतना घालें काय म्हूण तो आरजी येवंकूच ना थंय आनी हें नासतना आमी हें केलें म्हणटा ताका पळोवंक पासून आमी थंय सगळो रावल्ले ते आनी पावसूय येतालो त्या टायमार मेंबर जेन्ना थंय माती पळय घातली न्हू हांव आसलो फोण्या रवी नायकाचो आमचो हे आसलो प्रोग्राम थंयसर म्हाका कॉल येयले म्हणून हांवें ते कॉल घेतले म्हाज्या फ्रेंडान सांगलें चल आमी या म्हणून अशें जालां इतल्यान हांव हांगा येयलो पळय तरी सगळें माती आसा म्हणून हांवें सगळ्यांक आमच्या फ्रेंडांक कॉल केले पयलीं ते शेतान पळय कोण पार्टी करता ताका कॉल बाबा माती करता मोल आपूण घालिना शेताच्या ओनराक कॉल केलो तो मोल आपुणूय घालिना म्हणून आमी थंय गेले जाग्यार सगळे जाण आनी तो कोण सेक्युरिटी आहा पळय ताका सांगलो बाबा कोण घालता रे तो मोल आमच्या एका विचार सुपरवायझराक म्हणून आमी सुपरवायझराचो नंबर घेवन ताका कॉल ताका आपयलो आनी तेणें सांगलें हय आमी घातल्या म्हणून आनी तुवें कोणाक सांगलां आमच्या पंचायतीक सांगलां कोणाक आमच्या कोंबलीतातीक सांगला तर मोल ना तर तूं म्हणलें डायरेक्ट कशी घालता मागीर तो म्हणलो सॉरी आनी ते सॉरी बीन काय ना तूं आयच्या माती काडूंक जाय तर तो मला आपण काडटा मागीर आमचे 2 ट्रक हाडिल्ले ते तशेंच दवरले ताका सांगलें तूं खाली गाडयो घेवन यो तुजी JCB हाड मागीर ही गाडयो घेवन व्हर तो पर्यंत आमी थंयच आसले मागीर सगळे जाले तेंच्यांनी एक्सेप्ट केले काडटा म्हणून आमी म्हणलें ओके नो प्रॉब्लेम काडा पूण कित्याक ते वाड्यानूय फायदो ना आनी जालें कितें जाता काल फेसबुकार अशें येयलें की रोहन कलंगूटकर घालता आरजीचो मनीस की आरजीन हे बंद केला म्हणून हें आमी एक्सेप्ट करिना कित्याक आमी जर प्रेझेंट आसले स्वता मेंबर आहा सरपंच आहा जावं आमचे सगळे लोकल आसले आतां तेंचो कोणाला आमी पळोवंक ना पूण आसूंक शकता तेका भायर आसूंक शकता पूण अशें घालूं नाका न्हू आनी तेणी सारकें घालूंक जाय कितें ताका लागून आमी तेचो निशेध करता म्हणून आमी मुद्दम प्रेस आपयली आहा तुमकां सगळ्यांक प्रेसा बघता तुमकां थँक्यू म्हणटा येयले आमचे भुरगे आसात सगूण पेडणेकार देवानंद पुण्यकार प्रदीप फडते कृष्णनाथ कुरवाळकार कृष्णा माळोजी सदाशिव पुण्यकार आनी हांव हे आमी इतले जाण आसले आनी प्रदीप सावंत बी आसलो ह्या इतल्याच जाणांनी ट्रक ते दोनूय हाडिल्ले आनी मागीर सरपंचाक आपयलो आमचे बरोबर पंच मेंबरूय आसता हाडयतना आनी पळयता जाल्यार जी गोंयकारपणान न्यूज केल्ली ती गोंयकारपणाची न्यूज हो रोहन कलंगूटकार म्हणून जो आजीचो आपूण लिडर म्हणटा तेणें ही शेअर केल्या आनी शेअर करतना तेणें ती शेअर केली म्हणून आमकां कांय प्रॉब्लेम ना शेअर करतना तेणें तेजेर बरयलां थंय वयर की आरजी मेंबर्स स्टॉप म्हणून आनी तेणें 2 जाणांची नांवां घाल्या सो रातीक जेन्ना हांवें ती अबावट 7:30-8 पयली ताका हांवें मेसेज केली तेजे इनबॉक्सान की म्हाजे कडेन ताजो फोन नंबर नासलो सो हांवें ताका इनबॉक्सान तेज्या मेसेंजराचेर मेसेज धाडली की बाबा विचार द मेंबर्स हू स्टॉप द ट्रक्स तेणें ती मेसेज पयल्या मेसेंजराचेर पूण तेणें रिप्लाय केलो ना आयज तेंच्या एका मनशा कडल्यान आमी ताजो नंबर घेतलो फोन नंबर आनी ताजो फोन नंबरार हांवें फोन केलो जाल्यार तो फोनूय म्हजो आयज सकाळच्यान घेवना ताणें पळय ताका हांवें केल्लो कॅन यू टेल मी द नेम ऑफ द मेंबर काय म्हणून तुजे कोणें स्टॉप केला पळय ते हांव कितें म्हणटा हेजे पयलीं आमी आयकलां की थोड्यो अश्यो पॉलिटिकल पार्टी आसात ज्यो कांय काम करिनासतना लोकांच्या कुस्तार आपल्याक क्रेडीट घेता आरजीच्या बाबतींतूय आमी आयकताले आमी इतलेंच सांगूंक सोदता कितें की मेजा वयले केळे घेवन सागवात जोडूं नाकात तुम्ही काम करा सालिगांव येवन आमची प्रॉब्लेमां कितें आहा ती तुम्ही सॉल्व करा आतां आराडे लोक रावतात तेंच्यांनी दोंगरा सकयल तांकां गार्बेजीन डेली जेवंक त्रास जाता तो इश्यू हातान घेयात तेजेर तुमी कांय उलयना पयर सिवरेज वतली थंय येवन उलयात थंय तुमी कांय उलयनात आनी जे दुसऱ्यान कोणें हातान घेतला तेजेर तुमी आपूण क्रेडीट घेतात बाबा
तुमकां सलाम मारता जाय जाल्यार, पूण क्रेडीट घेवपाचें बंद करा. काम करा, आमी खुशी. कोणाचे